नमस्कार, पोवया अपडेट खबरो. गोयचे एस्कॉर्टाचे सिंदळकेचे रॅकेट उक्ताडार. एस्कॉर्टाच्या नावान जाय ताका जाय तेन्ना जाय थंय जाय तसल्यो चलयो. पुलिसांचे कोत ना, पुलिसांक दिसून दिसना. प्रुडंटाचो एक्सपोजे. खंयच्याय पसऱ्यात सुपरमार्केटात मॅगी नूडल्स दिसल्यार एफडीए करतली जप्त. स्टॉक परत धाडपाचो प्रास सोंपलो. बाकीचे ब्रँड तपासपाक सुरू. गोयच्या नेस्ले कडेन 1200 टन मॅगी. आल्तिनार क्रिकेट बुकी लखपत जैनाच्या खुनाच्या केशीत आरोपी अनुराधा कपुराक पोलिसांनी केली अटक. केशीतल्या सह आरोपी बरोबर भोवताली कळंगूट वाठारात फुजो काडपाचो यत्न फसलो. मान्सून पावलो. मुरगांवची पावसाळ्या पयलींची कामां सोंपनात. पालिकेकडेन कामगार जाय तितले ना म्हणून कामां अर्धवट. पावसाळ्यात भोगतलो वास्कोकार. मुरगांवचेर मान्सून ट्रॅक रिपोर्ट. जीसीएत वर्से 2008 जाल्लो 26 लाखांचो गैरव्यवहार. तेन्नाचो सचिव चेतन देसाय फ्रॉडाक जबाबदार. अध्यक्ष दोतोर साळकाराचो आरोप. चेतन म्हणटा इलेक्शन स्टंट. आणि बायलाच्या फुटबॉल कपांत फ्रांस आनी ब्राझीलाक पयल्या राउंडात जैत. फ्रांसान इंग्लंडाक मारले. ब्राझीलांचेर दक्षिण कोरियेचेर जैत. खबरो विस्तारान. बागा सामुहीक बलात्काराच्या केशीन गोयच्या एस्कॉर्टाचे सिंदळकेचे रॅकेट उक्ताडार हाडला. एस्कॉर्टाच्या नावान जाय ताका जाय तेन्ना जाय थंय जाय तसल्यो चलयो दिवपाचे एश्युअर्ड सर्व्हिस सध्याच कितलेशेच एस्कॉर्ट एजंट सर्रास वेबसायटीवेल्यान चलयतात. पुलिसांचेय तांकां कोत ना. कोण तांचे मेरेन पावचो ना हाची खात्री दिवन गिरायकाकडेन शुअर शॉट डील करतात. गिरायकांनी फक्त पयशे मेजपाचे. गोयच्या पुलिसांक दिसून दिसना त्या एस्कॉर्ट सिंदळकेचेर पळयात प्रुडंटाचो सहज एक्सपोजे. हालींच बागात दोगां चलयांचेर सामुहीक बलात्काराच्या केशी उपरांत गोंयांत एस्कॉर्ट सर्व्हिसीच्या नांवार मोठ्या प्रमाणात शिंदळकी चल्ल्या म्हणपाचें उक्ताडार आयलें. ह्या केशीच्या फाटभुंयेर प्रुडंटान इंटरनेटाचेर आशिल्ल्या एस्कॉर्ट सर्व्हिसीस दिवपी एजंटांक संपर्क केलो. अजाप म्हळ्यार गोंयांत एस्कॉर्ट सर्व्हिसीच्या नांवान शिंदळकी सहज आनी सर्रास चलता म्हणपाचें आमकांय कळ्ळें. पुलिसांक खंय ह्यो गजाली दिसना. कॉल घेवपी एजंट गिरायकाच्या हॉटेलाचो पत्तो घेत पयशांचो डील करता आनी मागता ते प्रमाण चली धाडपाक तयार. आतां प्रुडंटाचे एस्कॉर्ट एजंटा कडेन केल्लें हें संभाशण आयकयात. हेलो हेलो, बोलो सर. एस्कॉर्ट चाहिए थी. कहाँ से बोल रहे हो? पेंजिम. होटल है, घर है सर आपका? होटल है, होटल रूम में. क्या? होटल. कहाँ पे? हाँ पता है सर, तो बताइए कब चाहिए, भेज देता हूँ. वहाँ पे कोई डोलो नहीं. कौन सी है? गोवन मिलेगी? नो, आप कहाँ के हो सर, ये बताइए मुझे पहले. मैं तो दिल्ली का हूँ. लोकल नहीं है, गोवन नहीं है मेरे पास. एक भी नहीं है? गोवन बोलने वाली नहीं है. नहीं मिल जाएगी सर, नॉर्थ इंडियन मिल जाएगी अच्छी. बॉम्बे दिल्ली की मिल जाएगी, पंजाब की मिल जाएगी. लेकिन ये नहीं चाहिए. हाँ, पुलिस का लफड़ा फड़ा कुछ नहीं चाहिए मेरे को. किसने बोला पुलिस का लफड़ा होता है सर? मैं बोल रहा हूँ क्योंकि मतलब कुछ लफड़ा नहीं है ना. नहीं वैसा नहीं, हर जगह थोड़ी होता है. मेरे पास वैसा कोई इशू नहीं. क्या रेट क्या है? अगर 10,000 पड़ेगा वही शॉर्ट टाइम का, वहाँ पे आएगी तो. और अगर 2 आदमी हो तो डबल प्राइस. और पैसे किसको, तेरे को दूं क्या उसको दूं? नहीं उसी को देना. हेलो, होटल का नाम बताइए. होटल का वो मैं तेरे को बाद में बताता हूँ. पहले ये तो बता कितना करेगा कम. बोल जाओ उतना ही होगा. और इसकी लड़की की उम्र क्या होगी जो तू बोल रहे हो? अरे तुम सर बहुत कुछ सवाल करते हो. आतां हो दुसऱ्या एस्कॉर्ट एजंटाक केल्लो कॉल पळयात. Hello. Yes. Needed a escort. Yes, where do you want? Mandalay Hotel. Okay, sir, no problem. So I can send. So you want Indian? Goan, if possible. No, Goan is not possible. Not Indian. North Indians, but from where? Delhi or where? Delhi, Chandigarh. Okay, and what is the rate? 10,000 rupees for short time. Overnight is 20 to 25,000. 10 to 12,000 for short.
हे एस्कॉटाचे एजंट बरेच सादूर असतात. दुबावीत कॉल आयल्यार ते सरळ कॉल कट करता. ताचोय अनुभव आमच्या रिपोर्टरान घेतलो. हेलो, यस बोलिए. कबीर शर्मा. हाँ जी कबीर बोल रहा हूँ, बताइए. एस्कॉर्ट चाहिए थी एक. कहाँ पे सर? मैं अभी रुका हूँ. अच्छा अच्छा, ठीक है सर. अभी एक्चुअली सर पूरे सब फुल है सर, आज के लिए तो नहीं हो पाएगा. और कल के लिए? मिल जाएगा सर. कल के लिए मिल जाएगा. जी, मैं कॉल करता हूँ आपको थोड़ी देर में. गोंयांत एस्कॉटाच्या नांवान अशे तरेन बिनधास्त शिंदळकी जाल्ल्या. गुगल करात आनी घे म्हणून गोवा एस्कॉट वेबसायटी. ताचेर तांचे मोबायल नंबरूय मेळटात. मात गोंय पुलिसांक खंय कांयच दिश्टी पडना आनी चवकशी करपाची धमकूय दिसना. आमी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक विचारलें. ते म्हणटात असल्या एस्कॉटाचेर कारवाय करपाक पुलिसांक वेगळें सांगपाची गरज ना. But nowin instructions are. Those instructions are already there. It is within their responsibilities. They need to do it. Because of this incident, will you again remind police department? It is their responsibility. They are on the job. They are on the job. सगळें सहज उक्त्या दोळ्यांनी दिसता तशें आसा. रॅकेटां उस्तूंक पुलिसांक चड कश्ट काडपाची गरज ना. मात सध्या चल्लां तें पळयल्यार घडये पुलिसूय दोळे धांपून दूद पिवंक लागल्यात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. खंयच्याय पसऱ्यार वा सुपर मार्केटांत मॅगी नूडल्स दिसल्यार एफडीएन ते जप्त करतले. मॅगी नूडल्स परत धाडपाचो प्राझ मंगळारा सांजे सोंपलो. इतल्या मजगतीं नेस्लेन तयार केल्ल्या चॉकलेटीचे नमुने एफडीएन घेतल्यात. मॅगी आनी बाकीच्या कंपन्यांचे ब्रँडचे नूडल्स तपासपाक एफडीएन मोहीम सुरू केल्या. मोहीम म्हयनोभर चलतली. नेस्लेच्या नूडल्सा बरोबर बाकीच्या कंपन्यांच्या प्रॉडक्ट्साचे नमुने एफडीएन तपासपाक धाडल्यात. गोंयच्या नेस्ले कडेन 1200 टन मॅगी नूडल्साचो स्टॉक आसा. एफडीएन मंगळारा उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या दुकानांनी दवरिल्ल्या नेस्ले कंपनीच्या चॉकलेटींची सॅम्पलां एकठांय केली. सगळीं सॅम्पलां एफडीएन तपासपाक लॅबांत धाडल्यात. तेच प्रमाण एफडीएन बाकीच्या कंपन्यांच्या उत्पादनांची तपासणी सुरू केल्या. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण एफडीएन 28 तरेच्या उत्पादनांचे नमुने घेवन तपासपाक धाडल्यात. ते शिवाय एफडीएच्या रिपोर्टाची खात्री करूंक मॅगी नूडल्साची 7 सॅम्पलां मैसूरच्या लॅबांत धाडल्यात. To refer all those samples which were tested in our laboratory to also forward it to the referral laboratory in Mysore, which is an FSSI notified laboratory, for a second opinion, so that the results which have been given by our laboratory can also be verified with the analysis findings of the referral laboratory at Mysore. So these results could be expected within 8-10 days. मॅगी नूडल्स मार्केटांतल्यान फाटीं घेवंक नेस्लेक 3 दिसांचो प्राझ दिल्लो. मंगळारा प्राझ सोंपलो. बुधवार सकाळ सावन खंयच्याय दुकानांत सुपर मार्केट, हॉटेलांत वा फास्ट फूड सेंटरांनी मॅगी नूडल्स दिसल्यार एफडीए म्हाल जप्त करतली. मोहीम म्हयनोभर तरी चलतली. Wherever such products we find, we will take immediate steps to confiscate them. We will not be allowing the retailers, the vendors to return that stock to the manufacturers. It shall be confiscated, which may serve them as an economic punishment of losing the cost of the article. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण एफडीएन 10 सॅम्पलां प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या लॅबांत लेडाचे प्रमाण तपासपाक दिल्ले. ताचो रिपोर्ट आयला. रिपोर्टान लेड मर्यादे परस कमी प्रमाणात आसा म्हूण निश्कर्श आयला. उत्पादनांत लेड लिटराक 2.5 मिलीग्रॅम मेरेन आसूं येता. एफडीएन केल्ले टेस्टीन सॅम्पलांनी लेडाचें प्रमाण लिटरा फाटल्यान सरासरी 0.44 जाल्यार कांय सॅम्पलांनी खंय लेडूच मेळूंक ना. हे लेडाचें प्रमाण पळयल्यार प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या टेस्टींच्या रिझल्टाचो अर्थ गोंयान मॅगी खावप धोक्याचें ना. मात एमएसडीची टेस्ट खंय एफडीए वा एफएसएसएआयच करता. मॅगी नूडल्सांतले एमएसडीचे प्रमाण एफडीए स्वताच्या लॅबांत तपासतली. सध्या मॅगी नूडल्साचो जो माल नेस्लेक परत व्हरपाक लायला तो सगळो माल एफडीएच्या अधिकाऱ्या मुखार ना करतले. We have directed the company in Goa that they should inform us the overall quantity which has been recalled and withdrawn by them, and maybe in an advance notice we shall get the entire stock which has been recalled from the market destroyed in the presence of the enforcement staff of this directorate. इतले मजगती भारतातली मॅगी नूडल्स सिंगापूरच्या एफडीएन टेस्ट करून सुरक्षीत म्हूण जाहीर केल्यात. सिंगापूर म्हणटा मॅगी भलायकेक मारक न्ही. गोंयच्या नेस्ले कडेन सध्या 1200 टन मॅगी नूडल्साचो स्टॉक आसा. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी, चेतन गवस आनी दिनेश करपे.
क्रिकेट बुकी लखपत जैनाच्या खुनाच्या केशीत दिल्लीची फरारी आरोपी अनुराधा कपुराक मंगळारा कळंगुटे पोलिसांनी धरली. ह्या खुनाच्या केशीतलो सह आरोपी विबोर खन्नाबरोबर ती कळंगूट वाठारात भोंवताली. खन्ना सध्या जामिनार सुटला. फुजो काडपाचो यत्न करताना पुलिसांनी तिका धरली आनी पणजे पुलिसांकडेन दिली. तिका रिमांड घेतले. लखपताची कूड पुलिसांक पणजे आल्तिनार झाडांनी मेळिल्ली. पोस्टमार्टमांत दुबाव आयिल्ल्यान ती केस अनैसर्गिक मृत्यूची केस पुलिसांनी खून म्हणून नोंद केल्ली. घेऊया एक विराम.